इनिशिएटीव एक बरी गजाल जावन आसा. यंगस्टर्स फ्रॉम स्कूल इन द इंटर स्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन पार्टिसिपेट जावन आपली कला दाखयता. हे भाशेन आमचो तियात्रूय टिकून उरतलो, आमची संस्कृताय टिकून उरतली आनी गोंयची कला कितें तें खरें सगळ्याक म्हऱ्यान पावतलें आनी आख्खे जगाक कळटलें की हो तियात्र म्हणटा तो केन्ना शेणपाना. कित्याक यंग टॅलंट इज बींग एनकरेज, यंगस्टर्स आर कमींग फॉरवर्ड आनी आतां हांव तेंची परफॉर्मन्स पळयल्यार सारकें प्रोफेशनल कशें तेंचें एक्टींग जावन आसलें. तुवें पळयलां आसतलें. खरी एक बरी गजाल जावन आसा. गूड सायन. Overall, lot of schools have participated. Your message to the schools and the parents? See, there is a saying, catch them young. भुरगेपणासून कितें करता ते एक बरी वस्त जावन आसा आनी फर्दर एनकरेजमेंट तरी तांकां मेळ्ळें जाल्यार व्हडल्यांतले व्हडले हे फुडाराचे आर्टिस्ट जावपाक तांकां संद मेळटली. आनी आमकां जाय की फुडले आर्टिस्ट हेच भाशेन फुडें सरले. कित्याक आज आहा ते आर्टिस्ट एकदां म्हणजे मागीर वया लागून आनी कित्याक लागून सोडटा आनी मागीर गॅप जाता. पूण हे भाशेन टॅलंट तरी आमी नर्चर केले सदांच आमचें तियात्र उरतलें टिकून आनी हें उरपा जाय. सगळी आमची जी संस्कृती आमी म्हणटा तियात्र आसूं दी, नाटकुली आमी आसूं दी, दुसरी कला आसूं दी, ती सदांकाल उरपा जाय. नाल्यार गोंयची ओळख कशी उरतली. आनी हांव शाबासकी दिता आमचे तियात्र एकेडमी आमचे जे प्रेजिडेंट आहा एंथनी बार्बोस तेका तेजे सगळे वांगड्यांक आनी चड करून आमचे रवींद्र बाबा जयंत जाधवूय आसा तेणें मुद्दाम हांगा प्रत्येक फावटी कितें ना कितें हाडपाचो प्रयत्न करता. ही एक बरी गजाल आसा आनी हांव आमचे मान्य मुख्यमंत्र्याकूय शाबासकी दिता की तो तियात्रांकूय तितलीच प्रोत्साहन दिता, दुसऱ्यांक दिता तितलें. अशेंच जावपा जाय आनी खरें दाखोवन दिता की लास्टा गोंयचे खातीर सगळे वावरून आमी काम करता. आयज हो सेकंड आमचो हांव तियात्र अकादमीचो अध्यक्ष जाल्ले उपरांत सेकंड कार्यक्रम आमी हांगासर घडटात. पयलो आमचो पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल हांगासर 6 तियात्र जाले आनी वास्कोचे रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष जयंत जाधव आनी ताचो वायस प्रेसिडेंट डॉक्टर धर्मेंद्र आनी ताची सगळी टीम MS आनी आख्खो स्टाफ इतले बरे भाशेन ती आनी आमचे पॉप्युलर तियात्र फेस्टिवल बरे भाशेन सादर केले. आनी आतां आमी परत रवींद्र भवन वास्कोत येयल्यात कारण थंय एक आमकां बरें आमचे इश्ट आसा जयंत जाधव जो रवींद्र भवनचो चेअरमॅन आसा तो आनी सदांच म्हाका फोन करून सांगता कसलोय प्रोग्राम आसा म्हाका सांग हांगासर करया ठेगाचो. सो हे फावटी आमी तियात्र चिल्ड्रन इंटर स्कूल कॉम्पिटिशन 3rd टायम जाता ते हांगासर हाडला आनी आयज हॉलांत जायतो लोक आसा. ऑलमोस्ट 80% सिटां भरलेलीं आसा. तुमी पळयलां आसतलें आनी अशें दिसता की वास्कोतूय आतां तियात्र फूल स्विंग चालू जाला कारण हांगासर पॉप्युलर आनी कॉमर्शियल तियात्राचेय प्रयोग जाता आनी फूल हावस जाता. सो म्हाका लोकांक अपील करपाक जाय वास्कोच्या आनी सगळ्या भोंवतणच्या लोकांक उर्मागांव, वास्को, कोर्ताली, जो कांसावली सायडी बेतालबाद ह्या लोकांक हांगासर आमी आयज सावन हे तियात्र चिल्ड्रन कॉम्पिटिशन केलां इंटर स्कूल. ह्या तियात्राक तुमी मुद्दम येवन पळोवचें कारण भुरगीं इतलें आपलें योगदान दिता, इतली आपली कला दाखयता. आतां हो तियात्र पळयला आमचे ह्या तियात्राक मुखेल सोयरे म्हणून इनॉग्रेशनाक मोविन सर आशिल्ले आनी म्हाका सांगतालो तो भुरगे सारके प्रोफेशनलांहून पारा वयर आसा म्हूण. सो अशेंच तुमी लोकांनी येवन तियात्र मोग्यांनी येवन ताका पाठिंबो दिलो आनी सपोर्ट केलो जाल्यार म्हाका दिसता आमचो तियात्र जगभर न्हय आख्ख्या जंय तियात्र जायना आनी आमचे गोंयकार आसा जे पर्यंत सावदी तशें थंय पासून हो तियात्र पावतलो. आनी म्हाका आमच्या सरकाराचेर डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचेर फूल विश्वास आसा कारण तो तियात्राक फूल आपल्याचो सपोर्ट दिता आनी आमी मंडेक आमचे अपॉयंटमेंट आसा ताचे लागीं सेक्रेटरी 5 वरांचेर आमी तियात्र अकादमीची कमिटी ताका मेळपाचे वचपाचे आसात कारण तियात्र आमी युनेस्कोक रेकॉग्नायझेशनाक घातलेलो आसा आनी सगळें डॉक्युमेंटेशन स्टार्ट जाल्लें आसा. आतां आमकां भायल्या देशांनी वयचें पडटलें जे जंय तियात्र सादर जाता जशें परी UK, लंडन, मागीर कॅनडा, अमेरिका, UAE, कुवेट, बहारीन, मास्कट, कटार आनी अशें जायते आनी कडेन वचून आमकां थंय वचून आमकां डॉक्युमेंट्स रेडी करपाक जाय आनी हे सगळे डॉक्युमेंट रेडी करून आमकां हे युनेस्कोन घालपाक जाय. आनी हो तियात्र म्हणटा एक युनीक वर्ल्डाचो एक कला आसा. असली कला आनी हुंयच्या संवसारान जगभर ना. फक्त
इंडियन आसा आनी गोंयांत आमचे आमकां गोंयकारांक एक भाग हो तियात्र युनेस्कोन गेलो जाल्यार आमकां इंटरनॅशनल स्टँडर्ड फावो जातलो. सो हांव आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताक आदींच फुडें देव बरें करूं म्हणटा. आतां मन्सून सेशन एसेंब्ली आसा सेशन आसा तातूंत आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घालपाक मांडे मेळपाचे आसात. पयलीं आमचे ते एसेंब्ली रेजोल्युशन पास जावपाक जाय, मागीर लोकल बॉडीज, ग्रासरूट बॉडीज, मुन्सिपालिटीज हांगासर सगल्यांनी रेजोल्युशन एकमतान पास करून ती आमकां सगळें डॉक्युमेंट करून मागीर पार्लमेंटान धाडपाक जाय. पार्लमेंटान लोकसभा राज्यसभा पास जातरीच आमी ते मागीर युनेस्कोन धाडटले आनी हे सगळो प्रकार जावपाक उणें उणें 1.5 वर्स लागतले आनी म्हजो प्रयत्न चालू जाल्लो आसा हें करपाक. सो आमचो CM आमकां आनी सरकार फूल सपोर्ट करतले अशी अपेक्षा दवरता आनी हांव थँक्यू. आज परत एकदा आमकां खूब खुशी भोगता की एंथोनी बार्बोसा बाब आमचो तियात्र अकादेमीचो प्रेसिडेंट आनी एकदां आमकां रवींद्र भवनाच्या सगळ्या कमिटीक आनी सगळ्या स्टाफाक संदी दिली की तियात्र कॉम्पिटिशन होस्ट करपा खातीर. आयज ऑल गोवा इंटरस्कूल तियात्र कॉम्पिटिशन आतांच उक्तावणें जालां. मोविन गुदिन्हो सर ऑनरेबल मिनिस्टर गोंय राज्याचे तेंची उक्तावण केला आनी पयलें स्कूल आतां तियात्र चालू आसा. अशेंच आमी 12 तारखेपर्यंत टोटल 6 तियात्र हांगासर स्टेज जातली. ही खुशी कित्याक भोगता कारण रवींद्र भवन काही काळा पूर्वी बंद आसले, कार्यक्रम जायनासले, पूण नाटक, एकांकिका, गायनाच्या प्रोग्रामात तियात्र आमी होस्ट करता. ही आमची गोंयची परंपरा आसा. कमर्शियल तियात्र एवरी फ्रायडे, सॅटर्डे, संडे हाऊसफुल जाल्लें आसा आमचें. आनी आयज माणकुली भुरगीं ज्या पद्दतीन तियात्र करता तें खरें म्हटल्यार अभिनंदन आमच्या प्रेसिडेंट तियात्र अकादेमीचे एंथोनी बार्बोसा आनी तेजी सगळी टीम ही तेंच्यांनी फुडाकार घेतला. नाल्यार भुरग्यांक कोण चान्स दिता. ही भुरग्यांचें प्रेजेंटेशन फुडें वचून बऱ्यांतली बरी कलाकार जातली. आनी जशें तेंच्यांनी म्हटलां की युनेस्कोक तेंच्यांनी रिकॉग्निशन मेळचें म्हणजे ट्राय करता. आमी तांकां खूब बेस्ट विशीस म्हणटा आनी आमचे कडल्यान सुद्दां जर कितें हेल्प आसा जाल्यार आमी सगळें करता. आमचें सरकार, आमचे मंत्री सगळे मोविन गुदिन्हो सर, संकल्प दाजी आसात, हे सगळे जाण हेल्प करते. आमचे दोतोर प्रमोद सावंत हेज्या खातीर फुडें सरलेलो आसा. फाल्यांचो तियात्राक आमचे कुट्टाळीचे MLA एंथोनी आसतले, परवां मागीर संकल्प आमोणकर, दाजी साळकर, दीपक नायक चेअरपर्सन सगळ्यांक आमी आपयला. हांव विनंती करता आनी सगळ्यांक इन्विटेशन दिता मुरगांव, वास्को, दाबोळी, कुट्टाळी आनी सगळ्या लोकांक की तुमी येवचें दनपारां 3:30 वरांचेर रवींद्र भवन बायणा आनी आमच्या भुरग्यांची उर्बा वाडोवची. देव बरें करूं. वंदे मातरम.
सारखे बरें आता बेगीन कॉलेजीक वच आनी बरो करूशी हांव वयता म्हाका पेशंस रावता घेतले लोक बेवेज आसले ते हांव सांगलेले ताका कित्याक आमी सापडत जाल्यार त्रासान पडोंक शकता म्हणून जाल्यार ती म्हाका सांगपाचें न्हू हांव तुका हाडून दिवपाचो बट दॅन तूं त्रासान पडलो जाल्यार तुजी सर्वीस यू डोंट नो दिस इन्स्पेक्टर जॉन म्हाका कोण हात लावपाचो आसा आनी द रायट इन ऑफ द सीएम म्हटल्यार दिवपाची गरज ना चालू राव आम्ही आताच घेतला आणि बोलत
चड जातले जस्ट वन डे यार